Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. दोन फुलांचो काल, गोंयची नवी सकाळ. We are very pleased to announce the latest addition to the Trinamool family in Goa, Mr. Rupesh Halarnkar. He was 18 years with the BJP, was a two-time corporator from the Ribandar area in Panjim, which has got about 4,000 votes and 6 booths. His better half, his wife, was also a corporator, and the last time he had stood, he lost by only about 27 or 30 votes, so it was a very slim margin. And he has been inspired by Mamtaji's work and believes that the BJP can no longer be the answer for Goa's problems. हेज्या फुडें म्हाजें काम तशेंच चालूच आसतलें आनी खंय तरी एक बॅकअप जाय पार्टीचो. आमी काँग्रेसी पयलीं, बीजेपीनूय इतलीं वर्सां रावन पयलीं आनी खंय तरी एक जें आयच्या घडीचें राजकारण आसा तितून खंय तरी अशें एकूच दिसलें की बीजेपीक हरयतलो जाल्यार त्याच प्रमाणे कट्टर तितल्याच तितल्याच ताकदीन झगडपाची ताकद आसा आनी ती दिदी आनी टीएमसी दाखयता. म्हणटकूच म्हाका दिसलें की आमी डेफिनेटली एक ऑपोर्चुनिटी आहा, एक पार्टी जी खूब वर्सां पयलीं हांगा लढलेली आनी मागीर गेल्ली, आयज ते परते येयल्या आनी एक ऑपोर्चुनिटी आहा पार्टेन काम करपाची जी उमेद आसा ऑर्गनायजेशनान आनी बाकीचें जें कितें काम पार्टेचें आसा तें करपाक उमेद आसा. हांगा एक ऑर्गनायजेशन पणजेन उबी करपाची एक जबाबदारी आसा, ती घेवन म्हाका दिसलें की एक बरी ऑपोर्चुनिटी आहा खंयच्या तरी पार्टीन नवीन कॉमेस करपाची, राजकारणांतली खंय बॅकअप हो जायत, इंडिपेंडंट रावंक शकना, सो तो बॅकअप जायच खंयच्या तरी पार्टीचो. म्हणटकूच अशें डिसिजन जालें म्हाजें थोड्या मनशां कडेन क्लोज, तेंचे कडेन सगळ्यां कडेन हांव पावूंक ना, कारण सगळ्यांची राय एक दुसरी दुसरी आसता, पूण तांकां तें समजोवन ताका खूब टायम वयतलो आसलो. सो हांवें थोडे म्हाजे सामके क्लोज आसा तेंचे कडेन हांव उलोवन I have decided आनी शेवटी आयज हांव टीएमसीन जॉयन जालो.